अरे मॅलकम पिरेरा, तूं मरे भोगपाक जाणा भायर बाक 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 करून. तुजी मरे एंड, तूं एंड पळय तुका ती घोट तकले मरे कांय ना. आनी तुका मरे विचार करपाक म्हणटा पळय न्हू, तें कांय ना. तुका कोण ते पळय स्क्रिप्ट बरोवन दिताय पळय न्हू, आनी तूं भाड्या पयलीं कसो तो हाडटाय तसो आमडीत तसो आमडीत येता मरे तूं आनी उलयता. तुका हांवें सांगलेलें, पेपर घेवन उलय रे तूं. हांव एक्स्ट्रोशन म्हणटा पळय न्हू, वा मागीर पळय हें करता आनी तूं हांव एक्स्ट्रोशन करता म्हणून. तुका हांवें सांगलें, डिबेट करता तुका हाड म्हणून सांगलें. कोण मनीस आसा तेका, चल तुका हांव 2 म्हयने दिता टायम. आझाद मैदानाचेर यो. नारायणान जर एक्स्ट्रोशन केलां म्हणटा पळय न्हू तूं, नाजाल्यार कोणाक मागलें जाल्यार सुद्दां त्या मनशाक घेवन यो मरे, ओपन घेवन यो मरे. तुजी वांटा घेवन उबी दोरी उलय उलय मरे. तो सुण्या भशेन भोगता कित्याक रे तूं? हा, तुका कोण अपोज करताय तेजेर तूं पळय उलयता पळय न्हू, पूण दिताय तेजेर कितें उलयना तूं? हें जें पळय आतां डिस्ट्रक्शन जालो पळय न्हू, डिस्ट्रक्शन करपाक कोण आसा? पंचायत आसा, गव्हर्मेंट आसा, तेजेर तूं तोंडांतलें एकूय उतर काड मरे. तुका त्याच कामाक लायलें काय तरी तेणी? तुका कितें आयस घालताय आनी तूं मागीर कितें तें सांगता तें स्क्रिप्ट बरोवन दिता तशें उलयता. तुका उलोवपाक जाय मरे. तूं आतां हांगा येयलो, सांकवाळ येयलो, बरें गेलो तूं एकदम. सांकवाळा येयलो तुवें, इशू हायलायट करपाक मरे कर. आतां तूं करून दाखय, नाजाल्यार तूं म्हाका दिसता तेज्या चार पटीने वयर एक्स्ट्रोशन करपाक लागून तूं व्हिडियो काडटा. आमी तुवें पळय आतां कितें पळय दाखयलो पळय न्हय, दोन फाटी कितें येवन ते आमी जाल्यार कितू वर्सां जालीं दाखोवन, फावंडेशन घालचे पयलीं दाखयतो रे मरे. तुका जर खरेंच प्रूफ जाय मरे, मागीर फेसबुकाचेर वचून पेजीचेर चोय, तुवें कितें दाखयलें तें हांवें दाखोवना जाल्यार. आमी इलिगल प्रोजेक्ट, एवरी प्रोजेक्ट जे पळय लोकांक जाय तेजेर सदां अपोज करताय, सदां व्हिडियो काडून घालताय आनी सदां व्हिडियो काडून घालनाय, कंप्लेनी दिताय. प्रायम मिनिस्टर ऑफिसार तूं पावयला. आतां तूं तेंचेर उलयना मरे. दिवपाक कोण पळय भागेले आहाय पळय न्हू, जे कोण एक्स्ट्रोशन करता, आमगे आमी कंप्लेन दिताय ते पयलीं तुका जाण जावपाक बाण येया. आमकां पावर ना एक्शन घेवपाक. पावर आयिल्ले आसले पंचायती बसलेले आहा ते कोण रेव्हेन्यू मिनिस्टरा तांकां विचार मरे तूं. पंचायत मिनिस्टर मॉवीन गुदिन्हो विचार, सीएम विचार मरे. ते पावर घेवन ते आहाय मरे. तुका जर तेजेर उलोवपाक जाय मरे, तांकां विचार मरे, तुमी कित्याक घेवन जाय म्हणून. आमी ऑब्जेक्शन घालून खंय विड्रॉ केला? ऑब्जेक्शन घातलेले आहा ती विड्रॉ केला तें तरी दाखय बाबा. तेन्ना तुज्यान म्हणपाक हे ऑब्जेक्शन घालताय, एक्स्ट्रोशन करताय आनी मागीर विड्रॉ करताय म्हणून. आमगे फॉलोअप चालू आहा मरे. तूं एंडू कित्याक तो घोडा घोडा गाडा गाडा घडो कित्याक उलयता रे? अरे बोणया, तूं सांकवाळा येवन उलयता मरे. आमकां आमी डॉक्युमेंट आसतनाय उलयताय. आमी पयलीं डॉक्युमेंट कलेक्ट करताय. आतां हो पंचायती पळय हॉली हॉलीस पळय हाडलो पळय न्हू, तेका तेणी हाडलो डॉक्युमेंट दिवपा जाय म्हणून. आतां डॉक्युमेंट दिनासतना जे पंचायत प्रोजेक्ट येयले ते आमी उलोवपाक येना, कित्याक आमकां डॉक्युमेंट आसतले उलयता आनी तूं त्या दिसा वयर येवन उलयता पंचायतीन दिलां आसतलें. बॉड येया, ते पयलीं पंचायतीन दिलां म्हणून जाण जावन घे मरे तूं. हा, आतां तूं मेन हेजेर उलयती ना मरे. ती जमीन पळय तूं आतां घेवन थिंगा पळय सांकवाळे दाखय, ती कोमदार जमीन मरे. तेजेर उलयना मरे तूं. कोमदादी तूं प्रश्न करना मरे. कमिटी तो पता माड्डोळकर आहा, नाल्यार तो जयेश फट्टे आहा, तो श्रीनिवास, तांकां विचारना मरे तूं कोमदाद कितें करता काय म्हणून. कोमदादीची प्लॉट करताय मरे, त्या कोमदादीचे बिल्डिंग येयल्या मरे. त्यो जुवारीन प्रॉपर्टी तांकां घेतली म्हणटाय पळय न्हू, ती फर्टिलायझर प्रोजेक्टाक घातली मरे. अरे एंडिया, हांवें म्हागेले कंप्लेन प्रायम मिनिस्टर ऑफिसार पावयलें मरे, तिनाच्या इन्स्ट्रक्शन येयलें मरे. आनी तूं म्हाका सांगता आतां म्हागे कंप्लेनीचेर हेंका कोणाक पावल्या पळय न्हू, ते एक्स्ट्रोशन करता आसतले आनी ते तुका फुडें काडटाय बोड्याक. तूं एंड मरे. मागीर welcome म्हणटा तो welcome Pereira. तूं बोंड मरे, सारको गोड मरे तूं. तूं तो जोता बैल लायताय पळय न्हू, हिर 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 करून वयता पळय, तेच तूं वयता. तुका बाकी कांय खबर ना कितें घडटा तें हिंगा. तो एक एक जोता एकू मनीस तूं, तुका जोडी ना. बैल दोग जाण आसपा जाय, तुका जोडी ना. तुका त्या कशें बरोवन दिताय पळय न्हू, हे आतां गिरीश पिल्ले आसतलो, तो रोकोजीन वेलसांवचो डिसोजा, तांकां बसपाक तांकां घेवन या मरे आनी उलय मरे तूं. हे मेन कल्पीट मरे हिंगा. तूं कोण करताय? लायसन कोण दिलाय तांकां? पंचायतीन दिलाय? मेजॉरिटी कोण पास करताय? हो गिरीश पिल्ले पास करता, तेंचेर उलयना मरे तूं. मॉविनाचेर उलयना मरे तूं. मॉविन एक्शन घेयना मरे तेंचे इलिगल करता तेजेर. मॉविन गुदिन्हो पंचायत मिनिस्टर, तेजेर एक्शन घेयना. विश्वनाचेर उलयना तूं. राणे टीसीपीन परमिशन दिताय. सीएमाचेर उलयना मरे तूं. आनी तूं आमी जेन्ना ऑब्जेक्शन घालताय आमी पब्लिका, तुवें काय काल पर्यंत दाखयलें पळय, आमी 4-5 वर्सां पयलीं दाखयलें मरे. थिंगा फावंडेशन घालचे पयलीं व्हिडियो काडून घालता मरे. तो गिरीश पिल्ले सुद्दां एडमीट करता मरे. आमी थिंगा येवन व्हिडियो काडटाले मरे सायडीचेर आनी तूं आतां कंप्लीट जाता व्हिडियो काडला. तुवें कितें केलें दुसरें? आमगे कंप्लेंट अजून सुद्दां थिंगा चालू आसाय. कंप्लेंट घातलेले अजून डिस्पोज जावनाय. कंप्लेंट घातलेले अजून सुद्दां थिंगा व्हॅलीड आसाय. सरकारा विचार तूं, मागे कंप्लेनीचेर एक्शन कित्याक घेवन नाजाल्यार तूं एक्सटेन्शन म्हणटाय, पूण ते मिनिस्टर येताय आमगे कंप्लेनीचेर हे पोळी बाजून घेताय. तूं सारक्या मनशां मागीर ते यूज करताय. गाडा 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 डाब डाब डाबा करून उलोवपाक. तूं बोड मरे, हँड मरे. आतां तुका दाखयता आतां वचय कितें केलें म्हणल्यार तुवें पळय कितें प्लॉट कितें दाखयले आनी कितें जालें. आमी हें सगळें करून मेकळें जालें, दाखयलें, व्हिडियो काडून घातले, ऑब्जेक्शनाय घातले. हे चोय, 2020 ऑब्जेक्शन घातलेलें. जुवारी म्हणटाय तेका कसलें परमिशन दिवची ना म्हणून. ती सगळी कोमदाद जमीन आनी हेका इलिगली ते सेल करताय म्हणून, ते फ्रॉड म्हणून कंप्लेंट घातलेली आसा. आतां हे कंप्लेंट घालतरी पंचायतीन चोय, objection to issue NOC for registration of sale deed आनी सब डिविजन ऑफ प्लॉट. तूं थिंगा सांगता पळय न्हू, पंचायतीन धाडले. आतां तूं हें कोणा विचारपाक जाय? पंचायतीन धाडून हो रमकांत बोरकर आयलो, 2021 धाडलेले आनी आतां गिरीश पिल्ले तेगे पार्टनर आयलो. आतां तांकां परमिशन कशें दिता? तें तांकां विचार मरे तूं. एक्सटॉर्शन कोण करता आतां हें चोय मरे, हे डॉक्युमेंट कितें सांगताय, थिंगा कोन्नाक म्हणटाय आनी पंचायतूय मागीर करपाक तांकां परमिशन दिता. एक्सटॉर्शन कोण केलें, कोणें केलें रे एक्सटॉर्शन? हें चोय, चेंज ऑफ झोन कोन्नाक म्हणून पंचायत लेटर दिता पीडीएक आनी मागीर थिंगा झोन चेंज जाता. 2021 सांगलेलें जुवारी खंयचे प्रॉपर्टी चेंज ऑफ झोन कोन्नाक म्हणून तिका तेंगे प्रॉपर आयलो फर्टिलायझर प्रोजेक्ट वच. तूं आतां गार्बेज नारायण म्हणटा पळय न्हू, तोवूय आसतो तुगे भागा तुका थिंगा गड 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 भोंवपा. गणसा पयलीं तुका स्क्रिप्ट बरोवन दिली आसता तेणी. तो रोकोजीन येता तो वेलसावचो आनी हिंगा तो तो पुला पण रोकोजीन पिल्ले जाला पळय तुका डॅरीक वालिसी आसतलो. हे स्क्रिप्ट बरोवन दिवपी आसतलो तुका. तांकां तुका सारकें कितें मेन कितें आहा पळय न्हू तें सांगपाक कळना तुका आनी तांकां विचारपाकूय तुका गोड कित्याक तूं गडगड गडगड वाजयता, ते वाजयता तशें तुका वाजोवपा लायता तशें. एंड हे पयलें पेपर तुका पेपर काड म्हणलें कित्याक, पेपर काडून उलय म्हणपाक कित्याक तुका तुगे तकले मरे कांय ना. तुका कॅश कोपा घालताय नाल्यार पिवंक घालताय तेच तूं घालता आनी ते आपयता आनी येता आनी गडगडटा. आमी तूं कितें दाखयल्लें ऑलरेडी दाखयल्लें आसा. तूं हे डायरेक्टर आयतार मरे, ही सिद्धी हळदणकर म्हणटा पळय न्हू, ती हिंगा बरोवन कितें दिता, ह्या जुवारी लागोन जे प्लॉट केले म्हणटा पळय न्हू तांकां खंय पंचायती एनओसी लागोन ना म्हणून बरोवन दिता. जुवारी बरोवन दिता ती पंचायती एनओसी लागोन म्हणून. ती विचार मरे कितू बॅग घाल काय म्हणून ते मोहीन गुदिन्हो विचार मरे. अरे पंचायती एरिया जो सब डिविजन जाता, सब डिविजन प्लॉट जाता, कन्स्ट्रक्शन रोड जाता, ती बरोवन दिता मरे. थंय सिद्धी हळदणकर म्हणटा ती 2022 जुवारी बरोवन दिता प्लॉटा पंचायती एनओसी ना म्हणून. तरी आसतना मुगे भावान मरे तुळशी शिवदास म्हणटा पळय न्हू, तेणें ऑब्जेक्शन घातलेलें हिंगा पंचायती. तुका हे डॉक्युमेंट तेका लागून काड सांगलेले तुका पयलीं एंड पयलीं जाण जावन घेवपाक म्हणून. तूं एंड मरे गणसा पयलो हे चोय तुवें विचारपा जाय मनसुराज, आतां मनसुराजा विचारपा, बाबूश मनसुराज म्हणटा पळय न्हू ताका विचारपा जाय आशिल्लें. हो रेवन्यू मिनिस्टर 2022 तो आमी थिंगा ऑब्जेक्ट करताय प्रायम मिनिस्टर ऑफिसान, प्रेसिडेंट जाल्या ऑफिसांतल्यान जुवारीचे कंप्लेंट घालताय, होल्ड दवरपा लायता. सीएम तुगेलो तुगे ताका खबर ना झाड पाळां झाडाची पाडाची व्यक्त वखद आसता पळय न्हू ते दोंगरार गावताय म्हणून पळय तुका ताका खबर ना. तूं त्या काल तूं सांगतो जंगल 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 म्हणून, तितून जंगल नासलें. तुका एंड कोणें पयलें बेश्टें सांगलें कितें ते हडपू मरे थिंगा थिंग गोरवां चलताली. हे आमची सांकवाळ घाली गोरवां थिंगा चलपाक वयताली आनी राखणे घेवन भोंवताली थिंगा गोरवांक. जंगल नासलें थिंगा. हे पळय एक विचार मरे मनसुरात तूं तो कन्वर्जन करपाक जुवारी कॅश दिली काय म्हणून. एक्सटॉर्शन कोण करता तो एजंट काडले मरे तुका. आमकां म्हाका म्हणटा तो एक्सटॉर्शन करता, एक्टिविस्ट म्हणटा तो. एक्टिविस्ट दाखोवन दिवपाक काम करता. तुका जर गट्स आहाय मरे तूं दाखोवन दी आनी तेजे झगडाय मरे. तूं झगडाय बेश्टो येवन थिंगा गडगड करून घडूं नाका. तूं ऑब्जेक्शन फायल कर, रायटिंगा जाय थिंगा. तोंडान जायते उलयता आमी, आमी रायटिंगाय करता आनी तोंडानूय उलयता. आमी हायकोर्टात पावले, सुप्रीम कोर्टात पावले. कळ्ळें तुका? तूं ते हे जमनी आख्खी जमीन थिंगा तुवें पळय चोयली पळय न्हू, ते पुर्वांकारा नाल्यार आनी कोण म्हणटा पळय आनंद बोस म्हणटा पळय न्हू टावन कितें ती सोयल कोमता जमीन मरे. ते प्रताप माडोळकार विचार रे, 4 फावटी 2016तल्यान आयज 2024 साली केस घालपाक जनरल बॉडी कॉल करता. तो केस घालया घाली केस घाली म्हणटा आनी जुवारी कडल्यान बिल्डरा कडल्यान एक्सटॉर्शन करता आसतले. आनी तूं आमकां सांगता आमगे कंप्लेंट आमी फाटीं घेतलें ना एक सुद्दां. एंटायर प्रोजेक्टाचे आमी हायलायट करताय. मातसो मागे हे फेसबूक चोय, हा मातसो फेसबूक चोय आनी मागीर उलय. तुळशीदास म्हणटा पळय म्हागे भाव तो, तूं म्हणटा तो थिंगा तेजे ते तुगेले तेजे त्या लेमड्या भशेन तुजे भशेन तो येना, तो ऑफिशियली काम करता. आनी तूं म्हाका म्हणटा पळय दुबय एरवे वयता, मागे कापसतात ती हांव ऑफिशियली जोडटा ते. तूं कॅश जोडटा ते तुका सांगपाक ना. इन्कम टॅक्स दाखयता हांव. आनी जर हांव जर हे इतले आवाज करून हांव जर खंय इलिगल आयलो मरे, हांव सरकार सोडटा येयलें म्हाका, हे मिनिस्टर आहा ते सोडटा येयलें म्हाका. त्या बुदिनोच म्हाका एकदां जिकोन येयलो पावर मिनिस्टर जावन तेन्ना बोट दाखयलें तुका दाखयता म्हणून घर बांदतालो हांव. असले मनशां हांव आयकना. तूं कोण बोल गणसा बोल म्हणटा तूं गणसा बोल सुद्दां तूं जोता बोल. तुका इर इर केले तूं लेफ्टान वच म्हळ्यार रायटान वचपाचो. तुवें तकले मरे गोड्डे कांय ना तुका. हे हाडटाय मरे म्हाका दिसता तो वेलसांवचो तो बुड्डा man senior citizen, senior citizen म्हणटा तेजेर काडटा व्हिडिओ. ताका सारकें सांगता हांव तें सांगपा तें. आतां तुका आतां सांगता, आतां तर दोळे उक्ती कर, उलय तूं. सांकवाळ्याचेर येयलो मरे तूं, आतां उलय. आमी मातशें फाटीं रावताय. तूं कितें एक्शन घेता ती चोवया. आतां तूं पळय पुर्वंकाराक गेलो पळय न्हू, तुका अर्दी कुठे जाला थिंगा आनी कितलेशे प्रोजेक्ट आहाय मरे. ते ते जालें ना तुका. आतां कोण सत्वा म्हणून आहा, उमिया आहा, एमवीआर आहा, टाटा आसा, अशे कितले प्रोजेक्ट आहा. आतां थंय लोटा येयले मरे, ते तुका सांगलें ना तेणें. ताका लागून तुका सांगता इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर पयलीं, जाण जावन घे आनी मागीर उलोवपा यो. आमी सगळ्यांचे उलयले आनी तुका तेणें भाड्या पयलें करून हाडलो पळय न्हू. आतां तुका तांकां एक्सटॉर्शन करपा आसतलें ना तुका एक्सटॉर्शन करपा आसतलें. वेलकम पेरेराक सांगता हांव, गणसा बैल जावन उलोवं नाका. भाड्या बैल कितें जाता रे? गोंयकार सारकें गोंयकार पण दाखय मरे, आपूण गोंयकार म्हणून, नीज गोंयकार म्हणून दाखय आनी झगडय. तुगेले जर कितें एलिगेशन आहा तें सरकाराचें परमिशन कोण दिता रे? आमी दिताय परमिशन दिवपा आमी बसले रे? तूं परमिशन दिवपा तांकां विचारी की ना मरे? आतां तुवें पळय पुरवणकारा म्हणटा पळय न्हू, 11,287 आसाय, ओकुपंट आसाय. त्याची युनिट कितले आहे खबर मरे? फ्लॅट 3000 फ्लॅट आहे, 3000 फ्लॅट आसाय. लायट ताका कितें लागतली, उदक कितें लागतलें, गार्बेज कितें लागतलें, हें सगळें कांय ना. हें कांय नासतना परमिशन कोण दिलां? वत गिरीश पिल्ले, वत डॅरीक वालीस. पळय तुका थिंगा मागीर तो वालेंतो रॉड्रिगीस आहा, थिंगा संतोष देसाय आहा. तूं पळय सांगता पळय न्हू, तो संतोष देसाय म्हणटा पळय न्हू, तो पंच मरे थिंगा, तांकां विचार मरे. तूं पुराय आमकां सांगता पळय न्हू, आमी एक्टिजम करता, आमी ओपोज करता, तूं तेंचेर वयल्यान चडटा. तुवें तांकां विचारपा मरे, तुमकां इलेक्टेड, तुमी लोकांक कितें रिप्रेझेंट करता काय म्हणून, तुमी आसतना प्रोजेक्ट टेस्ट घेता काय म्हणून. हो संतोष देसाय म्हणटा पळय न्हू, तो टोकलो हड्डो जालो पळय न्हू, तो थिंग एक नंबर, तूं तेगे वाट्या प्रोजेक्ट हो, तूं ताका विचारना मरे, ताका विचारना, ते ऑब्जेक्शन घालना, ती हिंगा बसून पास करता, तेंचेर तुगे कांय ना मरे. आनी तूं आमी ओपोज करतले, तूं ते विचारता, तुमी पयशे करता घेवपा लागून ओपोज करता म्हणून. तुमी तुजे हिसपान कितें आमी ओपोज करपा न्हू? गांव असले डिस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट तेजे ओपोज करप ना? तुका दाखयता गिरीश पिल्लेन कितें केलें आतां. तो पळय आतां थिंगा पळय, थिंगा आतां वयर पळय आनंद टावन कितें म्हणटा, थिंगा पंच आहा मरे, ताका विचार मरे. तो लामाणी कोण आसा, मागीर तो तो रॉड्रिगीस आहा, मार्या कोण तो वालेंतो रॉड्रिगीस आहा, सरपंच आहा, तांकां कोणा विचार मरे तूं. ते हिंगा बसून पास करताय मरे, तांकां क्वेश्चन करपा तूं आमकां क्वेश्चन करता. जे आमी हायलायट करता ते इशू लोकां फुडें दाखयताय, गव्हर्मेंटा फुडें एक्शन घेवपा पावर गव्हर्मेंट आसा. ते मोहीन गुदिन्हो विचार मरे, तो सांगता हितू हारी कित्याक काय म्हणून लायसन कॅन्सील करपाक. त्या मोहीन गुदिन्हो हांव विचारता ताका, हे पंचायतीक हितू हारी कित्याक जाली ते लायसन दिवपाक डॉक्युमेंट आसतना? सगळे जो डिसिजन कोर्टाक वचून घेवपाक जाय, ते डायरेक्टराक कित्याक बसून दवरले? हाली तुगे बॅग मेजपाक डायरेक्टर ती सिटी हळदणकरा बॅग मेजपाक बसून दिला आनी तेजे कडल्यान मागीर तुवें घेवपा बॅगां कित्याक बसून? ताका क्वेश्चन कर मरे तूं. त्या करपा तुका गट्स ना कित्याक? तेच मनीस तुका हाडटा हिंगा. कोण एक्टिजम करताय, कोण ओपोज करताय, कोण गांव खातीर झगडताय, तेजेर उलोवपा हाडटाय. हेचो गिरीश पिल्लेन 2019 लेटर केल्ले. तूं सांगता पळय न्हू पुर्वांकरा म्हणटा, तेका तेका म्हणलेलें कन्स्ट्रक्शन लायसन तुगें सगळें सारकें ना, इलिगल आसा. गिरीश पिल्लेन धाडलेले लेटर धाडलेले. हे लेटर जातकीर कितें जालें? केलें मरे मॅच फिक्सिंग केलें मरे. तेलकामा विचारता पेरेर कोण म्हणतो मॅच फिक्सिंग. हो सरपंच आयले गिरीश पिल्ले, तेका तूं क्वेश्चन करना. वचो गिरीश पिल्ले आनी एक धाडटा लेटर, 8/5/2019, वाचून दाखय तुका आतां, तुका कळपा जाय म्हणून. तुगे तूं एंडो तूं मरे, एंडो मेलकॉम पेरेरा म्हणतो, एंडो NOC from the forest and wild authority ना म्हणतो तो गिरीश पिल्ले. ताका सांगता पुर्वंकरा म्हणतो तो. हे clearance from the standing committee of the national board for wild life, तेजे कडेन परमिशन ना म्हणतो तो. Permission with plan for several shed erected and labour camps, office camps, canteen आनी कितें माती गोबर रूम, कार्पेंटर, कसलें परमिशन ना म्हणतो हो गिरीश पिल्ले बरयता ताका. ट्रेड लायसन ना म्हणतो. Permission for running illegal business in hotel and grocery, तितून हॉटेल चलतो म्हणतो गिरीश पिल्ले धाडटा ताका. एफडीए परमिशन ना म्हणतो तो गिरीश पिल्ले सांगता. हो कोण सरपंच आयलो गिरीश पिल्ले की सांगता पळय. Certificate for the availability of water for the 2500 फ्लॅटां, PW उदक आमी दितले म्हणून एनओसी ना म्हणटा तो. Certificate for the availability of power supply, 2500 फ्लॅटां ना म्हणटा तो. Sanitary for the 2000 sanitary काय ना म्हणतो मॅनेजमेंटाचे 2500 फ्लॅटां. लेबर अँड लेबर कार्ड म्हणटा, काम करता तेंकां कोणाक काय ना. Garbage management for 2500, हेजी काय दाखोवन म्हणटा तो. Plan showing existing availability of road, road जो थिंग तूं पळय गेलो पळय ना एनडीए, थिंग रोडाची काय दाखोवन तेणी म्हणटा तो. पळय तो रोड प्रोपोज रोड दाखयला त्याची पंचायती, तो रोडाची एरिया ती हँड ओवर करना. हँड मेलकॉम आयको येता आनी तुगे पळय ते कोण बडवा आहाय पळय न्हू, तांकां आयकोय म्हणटा, तुका हाडले तांकां आयकोय म्हणटा. तूं थिंगा वचोन पळय आमकां एलिगेशन घालताय पळय न्हू, ते तुका आनी तुगे बडवा सांगता, तांकां आयकोय म्हणटा. पीडीएची म्हणटा तो प्लॅन काय ना. इंडिपेंडंट रिहेबिलिटेशन कॉन्टूर प्लॅन ना म्हणटा तो तेजो. Study of the result traffic situation, ते ते तूं एंड तूं गेलो पळय न्हू, ते थिंगा स्टडी कांय जाली ना म्हणटा. कितली कंजेशन जालें थिंगा, एम एस कॉलेज आहा, तेजी कांय ना म्हणून हो सांगता गिरीश पिल्ले. आनी हे लेटर धाडटा आनी मागीर कितें करता? ब्लॅकमेलिंग कोण करता? लेटर धाडून होच गिरीश पिल्ले 2023 ताका लायसन दिता. लेटर धाडटा मागीर एक्सटॉर्शन कोण केलें रे आतां? तो संतोष देसाय थिंगा उलयतालो मरे प्रोजेक्ट येवचे पयलीं. गेटी रावन तूं गेलो तेच गेटी रावन तो संतोष देसाय पंच मेंबर आहा, तो थिंगा ओपोज करपा आयलो आनी पंच जातरी तेणें ब्रिफकेस घेतली मरे. तेंचेर उलोवपाक तुका गट्स ना रे? हय, तेंचे उलोवपाक गट्स ना? हेचो लायसन दिलें मरे. लायसन दिता आसतना कितें जालें? 45 लॅक्स रुपीज पंचायती कमी घेतले. 45 लॅक्स रुपीज तांकां हेणे अंडर टेबल घेतले हालीं मरे. हा, 45 लॅक्स वयल्यान टॅक्साचे पयशे आहा ते पंचायती येवपाक, ते कमी घेतले मरे. आनी तूं आमकां सांगता. आनी ते दिवपाक कोण गेले परमिशन? हेचो नांव वाजून येता. रोहिणी तोरस्कर सरपंच आहा ती, गिरीश पिल्ले, जसिया कादर, अनुष्का लामाणी, संतोष देसाय हेणी तेका दी म्हणून थंय सेक्रेटरीक बरोवन दिला, लायसन दी म्हणून. हिंगा पंच सायट इन्स्पेक्शनाक गेल्ले, सेक्रेटरीक बरोवन दिला ते लायसन दी म्हणून. आनी हेंका हेणे एक्सटॉर्शन केलें मरे. आतां हो गिरीश पिल्लेन हे लेटर धाडले आनी आतां मागीर दी म्हणून लेटर करताय, सेक्रेटरी सांगताय. एक्सटॉर्शन कोणी केलें रे? आमी केलें? हांवें केलें? म्हागे भावान केलें? म्हागे भावान थिंगा ओपोज केला मरे. म्हागे भावान थिंगा ओपोज केला मरे. ते रेजोल्युशन चोय म्हणटा तुका. हेचो त्या थिंगा उम्याचे लायट आनी उदक ना म्हणटाय, रोड सारको ना म्हणून लेटर बरोवन दिताय. ही लेटर पंचायती केल्ली आसा मरे, लायट उदक ना म्हणून. 15 वर्सांनी तिंका पयलूच्यो ज्यो बिल्डिंग आहा तांकां उदक ना, लायट ना. हे पळय उमिया सॉलिसिटी तूं बरोवन दिताय पंचायती लायट ना म्हणून. अचोय हो दुर्गादास कामत म्हणटा, तेणे तूं पुरवणकार म्हणटा, तेजे कंप्लेन केलो. तेका विचार मरे तेणे फुडें कितें केलें तें. आमी फॉलोअप करताय आनी तूं फॉलोअप करतल्याचेर एलिगेशन घालता. सरकारा फुडें पावले मरे आमी, सेंट्रल दिल्ली पावले मरे. हेच म्हागे भावान थिंगा ऑब्जेक्शन घातलेलें, तेका लागून तूं सांगता पळय न्हू, ते प्रोजेक्टाक दिवपा जाय म्हणून ऑब्जेक्शन घातलेलें. आनी तूं वयल्यान सांगता. कितें केलें काय म्हणून दिवची न्हू म्हणून घातलेली आहा थिंगा. आनी तो आतां संतोष देसाय म्हणटा पळय न्हू, तो संतोष देसाय आपल्या म्हणटा तो ते इन्स्पेक्शन करपा जाय, ते पुरवणकारा म्हणटा ते थिंगा दिवपाक खंय रेजोल्युशन घेतलें ना. हे 16/2/2023 मिटींग जाली पळय न्हू, ताका दिवपाक हिंगा खंय रेजोल्युशन घेतलेलें ना, रेजोल्युशन थिंगा दिवचें म्हणून खंय बरयलें ना. आनी हे 4-5 जाण थिंगा सायडीर गेले आनी सेक्रेटरी बरोवन दिताय, नोट बरोवन दिताय, ती दी म्हणून लायसन. आनी तूं म्हागे भावा सांगता पेंटींग म्हणून, तुज्या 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 पांय सुद्दां चोवना आमी मरे कशी मेहनत केल्या आनी कशी मेली ती. तूं एंड मरे, तूं एसो काडटा मरे आनी तूं ब्लॅकमेल करता आसतलो. ती पेपर वर्क कांय करपा ना, कित्याक तूं येता आनी तांकां ब्लॅकमेल करता आसतलो. हें रेजोल्युशन आसा, तुका जर गट्स आसा मरे पंचायत विचार, सीएमआय विचार, टीसीपी मिनिस्टर विचार. आनी दुसरी सांग तुका आतां वयता वयता तुका हांव मरे 2 म्हयने टायम दिता, तूं एक्सटेंशन म्हणटा पळय न्हू, पण हांवें ताका घेवन आझाद मैदानाचेर यो, म्हाकाय सांग, रिपोर्टर सांग थिंगाच्या त्या म्हाका पळय म्हणून हांव येता. एक्सटेंशन घेता म्हणटा मरे हांव, म्हागे भावान खंय तुवें काम घेतलें तेंगेले बिल्डरां कडल्यान, तेवूय मागीर दाखोवचें. तूं उलोवपा जाय जाल्यार तुवें हें कोण परमिशन दिलां तेजेर उलोवपा शीक पयलो. जुवारीचेर तूं उलयकी ना मरे, ते प्रताप माडोळकर विचार मरे तूं, बाबा तुमी 4-4 फाटी जुवारी जमीन हा ती वयता ती सुप्रीम कोर्टाक कित्याक वचोंक म्हण ताका विचार मरे तूं. आख्खी जुवारी जमीन मरे ती, जुवारी जमीन कोमदारी जमीन मरे ती. आयज तूं प्लॉट दाखयता व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट तेंचे बरें. आनी मेन हितून कल्पीट कोण जाण मरे, हिंगा बीजेपीचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आहा पळय कुट्टाचो, तो नारायण गजान नायक म्हणटा पळय, आयज गार्बेज नारायण म्हणटा ताका, तो गिरीश पिल्ल्यान दोगी बरे चपाती बसताय आनी कितें कितें कोण हातय आहा हिंगा. दोगी पयलीं इलेक्शन एकमेकाची 2022 असेंब्ली सेपरेट बसलेले, ते कितें मरे तो एमपीडीए मेंबर आहा. आनी हे तूं पळय प्लॉट दाखयले व्हडले व्हडले पळय प्रोजेक्ट दाखयले पळय न्हू, पास करपाक एमपीडीए तो आहा मरे, ताका विचार मरे तूं, ताका रिजायन जावपा लाय मरे पयलीं. तो तो नारायण म्हणटा पळय न्हू, गार्बेज नारायण बीजेपीचो पळय, ताका रिजायन जावपा लाय मरे. हे सगळे जर प्रोजेक्ट वयर येयले पळय न्हू, तर तो पास करता मरे, थिंगा पास करपा ते बेश्टे गावता रे, ताका बेग गावताय मरे. ते तो एक्सटेंशन करून मागीर पंचायतीक तोच आयलो मरे, तोच नारायण हिंगा पंचायती आयलो मरे, ताका कितें विचारणार तूं? हे पास करपा पयलो तांकां विचारपा शीक पयलो. आमी आमकां पावर ना, आमी ओपोजिशनाक ना, खंय ना, आमी हालीं गांवा लागून जोडटाय, गांव वाचोवपा लागून जोडटाय. आनी तूं आमचे पळय एलिगेशन घालचे पयलो, बंड या एंड या पेपर घेवन यो, नाल्यार कोणाक प्रूफ घेवन यो, उलय. आनी तुका दिसता रे आमी जर कोणाक 5 पयशे मागलेले बिल्डर लॉबी जुवारी सोडटाले म्हणून, म्हाका जुवारीन म्हाजे हरियाणा सुद्दां केस घाली मरे, बेंगलोर केस घातली मरे नांव पिड्यार करता म्हणून. आनी तूं म्हणल्यार आमकां म्हाका आतां एक्सटेंशन करता म्हणून दुबय वयता म्हणून, दुबय वचपाक तुज्या पांय कडल्यान 5 पयशे घेवना, नाल्यार तुगे तो गार्बेज नारायण तेजे कडल्यान घेवना, गिरीश पिल्ल्यान कोण घेवना. आमी मेहनत करताय, आमगेलो सोर्स ऑफ इन्कम आसा, ऑफिशियली दाखयताय. आतांय वचपाचो हांव तेवूय सांगता तुका, नाल्यार मागीर थिंगा त्या डॉब घेवन तुगे नाचोवपा. आरे तो परतून भायर गेलो म्हणून हांव वचपाक, कित्याक म्हागे कॅपेसिटी आहा वचपाची. हांवें जोडून दवरलें आहा म्हाका कशें करपाचें, म्हागे भुरग्यांक जोडून दवरल्या. तुजे सारकेले नालायकाचेर आमी नाय कळ्ळें मरे. आनी हे पळय लोकांक शिराप घेवन पयशे आमकां नाकाय. आख्खो आयज गोंयच्या लोकांक शिराप आहा हेंचेर, हेंची बायल भुरगीं पळय आहा न्हू, ती बरें भोगपा ना दिवपाक पूण पास करपाक पळय न्हू, हे सगळें देव हिंगा दाखयतलो पळय तुका. केन्ना तूं उलयता चिंतून उलय, तुका चड हें ना, तुका दोळे करता. आनी तुगे ते पळय आतां रोकोजीन वेलसांवचो आहा पळय न्हू, तेकाय सांगता, तेजेर काडटात हांव एमएलए रावन फुडें रावन तो कितें करता तेवूय सांगता. पूण तुका हाडपी मनशांचे दोळे उक्ते करपा जाय, तुका उलोवपा जाय आसले ते कोण पळय कॅमेरा बसयले पळय न्हू, तेंचे उलोवपा जाय, बायलां पिक्चर चोयताय म्हणून तेंचे उलयन. तो कोण तो सुनील गांवस, रॉकी वालीस आनी तो तो गार्बी नारायण तेंचे उलयन म्हणतो. तुमकां जर कॅपेसिटी आपली रोकोजी ना बसपा लाय मरे. तो नारायण सांगतालो पंचायती बसून कांय ना, टीसीपीन दिला थिंगा, ताका सांगता मरे परतून हांव टीसीपी बसाय मरे. तुमी तुमी खरें तूंय सांगता न्हू, तो नारायण गार्बी तो प्रोजेक्ट येयला हांवें भुतानी प्रोजेक्ट येयला वायट जातली गांव, तुमी टीसीपी बसाय मरे. ताका सांग मरे रिजायन कर म्हण, ताका आयकना. तूं म्हागे भाव सांगता रिजायन जा म्हणून, म्हागे भाव खंयची तो इनवॉल्व ना. म्हागे भाव सदां एवरी प्रोजेक्टाक हिंगा पंचायती ओपोज करता. आनी तुका सांगलें तांकां डॉक्युमेंट काडून वाचून सांग आनी ओपोज करून जाल्यार दाखय. एवरी प्रोजेक्टाचे ओपोज जाल्लो आसा, ओपोज करून आमकां कांय गावना. ओपोज करून आमगे ओपोजाचे हे बिल वाडयताय. मोहीन गुदिन्हो विचार म्हणटा तूं, तुका विचारपा मेन मोहीन गुदिन्हो विचारपा तुवें, बाबा तुगेलो अजून सुद्दां हेजेर तूं मुगी कितें हाका म्हणून. तो सांगता कोर्ट जातले, कोर्टात जाल्यार ते डायरेक्टर देंवपा लाय, व्हिडिओ सगळे खाली करपा लाय मरे. आमगे टॅक्स पयचे पयशे हेंक सगळे पगारा वयताय केन्ना welcome तो जाता पयल जावन येवं नाका. बरे गोंयकार कोण सांबाळपा जाय न्हू तुका, गोंयकार म्हणून यो, कापस्तानी यो गोंयकार म्हणून आनी झगडे. आतां चोय तुका 2 म्हयने दिता तुका, आनी जायत प्रोजेक्ट आहा तेंचेर हायलायट कर, कंप्लेन कर आनी तूं एक तरी प्रोजेक्ट गोंयचे गोंया लोकांक लागून तेजे रिजल्ट हाडून दाखय. जाल्यार तूं हें येयलो पळय न्हू, तुका हाडलो पळय न्हू, हेणे आतां आनी एक्सटेंशन करपाक तुका यूज करताय ते. हे रुलींग आहा पळय न्हू, तूं ते तुका यूज करताय. तेन्ना तूं गोंयकार कोण सांबाळ आनी आमी रॉंग करता जाल्यार आमकां दाखोवन दी, सारकें प्रूफ सकट दाखय. बेश्टे ते बॉब मारताय रस्त्यार गडगड गड करून मारता. गोंयकार पण सांबाळ.